मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. मिसाच्या सुरवेर आमी फेस्ताक मुर्दोम दिवन सहकार दिल्या तुमकां मानाच्यो वात्यो दितेल्यो. हांव उलो दितां. मानादीक बाप फादर लॉरेन्स मास्करेनस हांणी मुखार येवचें आनी सोमेस्तांक मुर्दोम वात्यो दिवन मान करचें. Balog Jizuwado, Joaquim Gonsalves, Monica D'Souza, Henry Pilomena Pinto, John Galbao, Noel Serrao, Marcel D'Souza, Peter Pais, Charles Sequeira, Baptist Lobo, Irene D'Souza, Ratnam D'Souza, Fiona Suarez, Joaquim D'Souza, Cecilia D'Souza, Milagris Bank, Santanton Vado, Hilda D'Souza, Inas Gonsalves, Dennis Gonsalves, Gilbert Sequeira, Gerard Pais, Lawrence Gonsalves, Peter Fernandez, Jacqueline Andrea D'Souza, Santosh D'Souza, Thomas Gonsalves, Valli Mascarenhas, Wilfred Jyoti Gonsalves, William Gonsalves, Molly Pinto, Charles Gonsalves, Ethan Ian Gonsalves, Jacinta Rebello, Joseph Gonsalves, Rita Gonsalves, Sunil Mascarenhas, James Tauro, Leo Gonsalves, Lucy D'Souza, Roshini Fernandez, Thomas E.L., Peter Pinto, Lancy Gonsalves, San Francis Savervado, Luis Lasrado, Elis Tauro, Leo Lasrado, John Noranna, Everest D'Souza, San Francis Asisivado, Anton Pinto, Henry Vegas, Jerome Fernandez, David Vegas, Ivan Meneges, Jerome Sequeira, Kiran Sequeira, Severin Pinto, Natasha Sequeira, Nevan Sequeira, Olivia Sequeira, San Lawrence Vado, Lancy D'Souza, Anil Mascarenhas, Cyril Vaz, Francis D'Souza, Henry D'Souza, Melvin Rita D'Souza, Miguel Desa, Peter D'Souza, John D'Souza, Gregory Joyce D'Souza, Maurice Lasrado, Alphonse D'Souza, Anita Shanti D'Souza, Jacinta D'Souza, Jacinta Pereira, John Hilda D'Souza, John Juliana D'Souza, Lawrence Pinto, Thomas D'Souza, Walter D'Souza, San Jose Vado, Alvin Machado, Ambrose Mascarenhas, Daniel Crasta, Elis Meneges, Magdalene Lobo, Natalia Pais, Thomas Fernandez, Alex Gonsalves, Alice Pinto, Clara D'Souza, Lina D'Souza, Sebastian D'Souza, Sunil Lavina Rego, Jerry Pais, Alice Pais, Dennis D'Souza, Juliana Govias, Magdalene D'Souza, Mary Mascarenhas, Simon Gonsalves, Dennis Mascarenhas, Paul D'Souza, San Juan Vado, Anthony Engel Mascarenhas, Lancy D'Souza, Lawrence Fernandez, Maxim D'Souza, Tony Leticia Lobo, Gregory Pais, Irene Rebello, John Lasrado, John Pais, Rosalind Mascarenhas, Sean and Shaina Rebello, Thomas Vegas, Bernard Pais, Savita Peter, Nitya Darvado, Rosie Joseph, Alex Mascarenhas, Hasid Pinto, Benny Vegas, Bonaventure D'Souza, Cecilia D'Souza, Cyril D'Souza, Faustin Mascarenhas, Frederick Mascarenhas, Josie Sequeira, Jordan D'Souza, Luis Gracie D'Souza, Peter D'Souza,
Salvador Rego, Santosh Lobo, Vincent Lobo, Edward Lobo, Michael D'Souza, Varghese EP. Manela Brigade. Joshua D'Souza, Jyoti Priya Tellis, Philomena D'Souza, Roslyn Lasrado, Roshan Tellis. Putturtan. Joel Shanti Kutina, Sean Thomas, Willie Galbao, Elias Morley Pinto, Joy D'Souza, Philomena D'Souza, Helen Pais, Mangalore Town, Divya Fernandez, Benny Pais, Kulshekar. कोणाची नाव आसून गेल्या तर मुखारेन वाती स्वीकार करची. मोगाच्यानो व्हडा संतोषान आमच्या फिरगजीचे व्हडलें फेस्त आचरण करूंक आयच्या दिसा आमी सांगता जमल्या. तुमकां सर्वांक व्हडा संतोषान ह्या दाबाजीक फेस्ताच्या मिसाच्या बलिदानाक स्वागत मागता. आयचो दीस बांडूर फिरगजकारांक व्हडत्या संभ्रमाचो दीस. देवान सांत अंतोनी मरिफात आमचेर वतुल्ल्या सर आशिर्वादां खातीर अर्गां दिवचो आनी मुखल्या दिसांनी आमच्या जिवितांत दाराळ आशिर्वादां मागोवन घेवचो दीस जावन आसा. सांत अंतोनीच्या मजती वरवीं आमच्या जिवितांत जायतीं अजापां घडोवनूच आसात. आयच्या दिसा ह्या फेस्ताच्या मिसान भाग घेवचें एक व्हडलें अजापच म्हणयेत. सगळो संवसार येदोळ आयकनात जाल्यार भिरांकूळ मारीच्या पिडेक वळख जाला. कितलेशा कुटुंबांनी आपल्या मोगाच्या मनशाचें अवचित्त मरण पळयलां. आर्थीक परिस्थिती बिगडल्या. ह्या पिडे बराबर जायतीं अनाहुतां नैसर्गीक अवघडां वारें वदाळ घडोवनूच आसात. ह्या संवसारांत जिवचें म्हळ्यार भिरांतीचें म्हूण भोगता तरी आमचो भवार्थ आमकां देवाचेर पातयेनी दवरून जियोंक शिकयता. कुटाम जावन आसा देवान दिल्लें एक व्हडलें देणें. त्या देखून देवाच्या उतराच्या प्रेरणान भरून आमची कुटुंबां भाग्यवंत करूंक प्रयत्न करया. आमी सर फिरगसकारां एका कुटुंबाचे सांदे म्हूण लेखून एकामेकाच्या गरजांत पावूंक तशें आमच्या भुरग्यांनी आनी युवजनांनी क्रिस्ती मौल्यांक उखलून देखी बरी जिणी जियोंक देव आमकां फावो करून दी म्हूण मागता आसतना सर आमची कुटुंबां मोगाच्या स्पिरितान भरून वाडे जिवाळ आसून फिरगज म्हणल्यार ह्या वट्टान मोगाची सेवेची बोगसानीची आनी शेगुणांनी भरलीं कुटुंबां आमची जावं दीत म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. प्रवेश गितार भोव रंगीन थाळ्यान आमी गायले. सगळे फिरकाम एकवटान माया मोगान सांगाता मेळ्ळ्या हांव धन्या देवाक हरसो. आयचो बागी दीस देवाक अर्गां दिवचो. फिरगज फातरून सांत आंतोनितावन मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां पाठोवचो. आमची ते सवां ताच्या पांयां तळां दवरून कशें गेले त्या वर्सा आमकां राखलें मुखल्या वर्साय आमकां राख म्हूण ताचे लागीं मागणें भेटोवचो. ह्या बागी दिसा ह्या पवित्र बलिदानांत एकवटून सांगाता मेळोवन सोम्याच्या पवित्र जेवणांत वांटेली जावन आत्मीक घटाय जोडोवंक आमी सांगाता आसां. हें पवित्र बलिदान हाचो उद्देश आयच्या दिसाचो महत्व प्रस्तावारान आमी आयकलो. कुटुंबा विशंत आमी सडीत चिंता पाठोवंक आयचें देवाचें उतार आमकां आपोवणें दिता. कुटुंबाचो पाप साहेब म्हूण नांव वाडलो पापा जुवांव पावल दुसरो. तो म्हणटा आमच्या मुखल्या कुटुंबाची भविश्य आतां जिवनच्या कुटुंबाचेर रंदून आसा. आमचें कुटुंब बरें जालें, आमच्या भुरग्यां बाळांचें जिवीत नंदन जातलें. देखून आज त्यो असली चिंतना मतीन दवरून हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आमकां आयतीं करया. देवाक अर्गां दिता आसतना आमची ते सवां ताच्या पांयां थळां दवरून आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण ताचे लागीं मागया. नितळ काळजान पवित्र बलिदान भेटोवचे खातीर आमच्या जिविताचें मौल्यमापन करया. आमच्या कुटुंबा जिवितांतली जबाबदारी पाळोवंक आमी प्रयत्न करिनातल्या खातीर सबार अवकाश बरें करूंक मेळिल्ल्या होगडायल्ल्या खातीर आनी आमच्या सर वैयक्तीक अस्कतकाये खातीर सोम्या आमकां बक्षी म्हणून मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भणीनो म्हजो गुन्या उसारून संता मनान चिंतून कणांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागे वचदा संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krista
आमच्या गरजां पासून मागया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा, तुवें पदुवाच्या बागेवंत आंतोनी खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतान आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकों आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता सासनाच्या सासना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. देवान म्हळें, आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासलेंचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर रानवट मोनजातींचेर आनी धरणीर सरतेल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या आदीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतेल्या सर मोनजातींचेर अधिकार चलया. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. देवाचें उतार हें. सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सगळ्या अनवरांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची अर्गां स्तुती कळनासता म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यान संतोषां. मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकालो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावता ते संतोष बरी जाता. तांची मुखामळां लजेन खेदीस भावना. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. सर शेगुना प्रास सर तुमचे थंय आसा जय मोग.
मोग हे शेगून संपून करता. सांत पावलान कोलेसेगारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं. देखून काणवाळ्याचें, दयाळायेचें, दिनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोगसिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोगसाण्या बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुना प्रासड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगून संपून करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं एका कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान ह्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जानवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्गां दिया. उतराण जावं, कर्णेन जावं, जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूच्या नांवीं करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसो. सांसवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. दोन दिसां उपरांत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवां जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ आजुनूय येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कोळशे सोमचेत आसले. फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी ताणें ते कांत पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारा सरशी व्हरा. तांणी वर दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक कुसपून वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोणीय जाल्यार
उंची वायन पयलो वांटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरल्याय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलेयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिश्य ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पापा पाऊल सवो एक दीस भोव खंतीन बसून आसलें ताचे कार्दिनल पळयतात आनी पापसाहेबा लागीं विचारतात, भाग्यवन बापानो, कित्याक आज तुमी इतले खंतिश्ट दिसतात? आनी तेन्ना पापा पाऊल सवो तांकां सांगता, पवित्र सभेचे मुखले दीस चिंतना म्हाका भिरांत दिसता. पवित्र सभे विशयान चिंतना म्हाका भिरांत दिसता. ते दळा कार्दिनल एकलो म्हणटा, तुमी खंत करिनाकात. पवित्र सभा जिवाळ करूंक कांय तरी आमी करया. आमी कितें करचें? पापसाहेब विचारतना एकलो कार्दिनल म्हणटा, जेजूचीं उतरां आमच्या लोकांच्या काळजांत आनीकी चड रोमचे बरी प्रसंग करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी जेजूचीं उतरां तांच्या काळजांत रोमली जाल्यार भावार्थ जिवाळ जातलो, पवित्र सभा जिवाळ जातली. पापसाहेब वगोच बसता. आनी एकलो कार्दिनल म्हणटा, आमी सभार कडेन ल्हान ल्हान देव मंदिरां उबारया आनी देव मंदिरा लागीं लोक आसा जाल्यार थंयसर येवन देवाचें उतार आयकोन आनी उरल्या देव मंदिराच्या लागीं आसल्यान तांचो भावार्थ जिवाळ जातलो आनी पवित्र सभा जिवाळ जातली. पापसाहेब वगोत बसता. आनी एकलो कार्दिनल म्हणटा, आमी सबार जाणां तरणाट्यांक जेजूचे पटलावदरी जावंक प्रेरण करया, प्रेरण दिवया आनी ते मुखार येतील जाल्यार खंडीत जावन पवित्र सभा जिवाळ जातली. आनी अशें एक एकलो कार्दिनल एक एक सुचना दिता आनी पापसाहेब खाली उगच बसता. आनी निमाणें तांचे पैकी एकलो कार्दिनल पापसाहेबा लागीं विचारता, भगवंत बापानो, तुमच्या मतींत कितें आसा? भगवंत बापानो, तुमच्या मतींत कितें आसा? ते दळा पापसाहेब पाऊल सवो म्हणटा, कुटुंबां बरी आसली म्हाका दिया. कुटुंबांत भावार्थ जिवाळ आसलो कुटुंबां म्हाका दिया आनी पवित्र सभा जिवाळ जातली. कुटुंबां बरी आसली म्हाका दिया, कुटुंबांत भावार्थ जिवाळ आसलो म्हाका दिया आनी पवित्र सभा ती जिवाळ जातली. वैमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पापसाहेब पाऊल सव्याचीं उतरां 100% खरें. आमची कुटुंबां जिवाळ आसात, सगळें बरें आसा. आमच्या कुटुंबांत जिवीत अस्कत आसा, सक्कड आसुनी कांय नातल्या बरी. आज आमी सांत आंतोनीच्या ह्या पवित्र थळार ह्या फिरगजेक समर्पिल्लीं एका कुटुंबा भशेन सांगाता मेळ्ळें हांव. आमच्या फिरगस कुटुंबां सांगाता मेळोवन हें पवित्र बलिदान भेटोवंक, आमच्या पात्रोनाक मान करूंक. आमी आज कुटुंबा जिविता विशयांत सडीत नियाळ करचें तें भोव गरजेचें. कित्या पासत? कारणां कुटुंबाचो पापसाहेब म्हूण नांव वाडलो पापा जुआंव पौल दुसरो. ताणें कुटुंबा जिविता विशयांत भोव महत्वाची कार्य योजना आरंभ केल्ली आनी ताणें बरयलें एक आपोस्तलीक पत्र, फेमिलियारिस कन्सोर्सियो, आधुनीक समाजीन कुटुंबा जिवीत. ह्या दस्तावेजांत कुटुंबा जिविताचें मौल्यमापन करता आनी आमच्या कुटुंबां कशीं आसात. तो म्हणटा, एका वाटेन उजवाडाची कोणां आमच्या कुटुंबांत आसात आनी एका कुशीन काळी मोडां तीं धाट जावन आसात. उजवाडाची कोणां खंयचीं? आमच्या कुटुंबांत एकामेका गौरव आसा. आमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक बरें शिकप मेळटा. आमच्या कुटुंबांत एकामेका सोडदोड आसा. आमच्या कुटुंबांत स्वतंत्राय आसा
आनी थोड्या मापान आमची कुटुंबां बरीं आसली आमी पळयता. आनी एका कुशीन तो म्हणटा काळी मोडां दाट जावन आसात. लग्ना जिवीत आसा जाल्यार तातूंत समाधान ना. सबार जोडी आमकां लग्नच नाका म्हणून लग्ना विच्छेदन विचारून आसात. भुरग्यांची वाडावळ सारकी जायना. आवय बापूय भुरग्यांक बऱ्या रितीन वाडोवंक कस जातात. आधुनीक सवलत्यांक लागून मनीस ह्या कुटुंबांत भावार्थ उणो जाला असली सबार संख्येचो उल्लेख करता. आनी तें पत्र पाठोवन दस्तावेज पाठोवन ह्या वर्साक 40 वर्सां सांगतात. 1981 ताणें हें पत्र पाठयलें. आनी आयले वर्स म्हळ्यार 5 वर्सां आदीं पापा फ्रांसिसान अमोरिस लेतिसिया म्हळ्यार मोगाचो संतोश कुटुंबांतलो संतोश म्हणलें दस्तावेज पवित्र सभेक दिवन 5 वर्सां जमतात. देखून ह्या वर्सा कुटुंबाचे वरस सावनी आचरण करूंक कुटुंबा जिविता विशीं गुणायन चिंता पाठोवंक आमकां पवित्र सभा आपोवणें दिता. आनी ताचे सांगता सांजुजेकी आमी मान करता. हें वरस सांजुजेकी समर्पिलां. सांजुजे कुटुंबाचो वडील. आनी अशें आसल्यान आमच्या कुटुंबा विशीं थोडी संगती जाणां जावंक आयचे देवाचे उतार आमकां आपोवणें दिता. आयचे पयले वाचप आमी आयकलें उत्पत्ती पुस्तकांतलें. देवान मनशाक आपणाच सारक्याचो आनी स्वरुपायसो रचलो. कित्याक पासून देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायसो रचलो? कित्याक मनजातीक ताणें तें स्वरूप दिवना? कित्याक रूख झाडांक दिवना? कित्या खातीर म्हळ्यार देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायसो रचलो मोग वांटून घेवच्याक. मोगाचें जिवीत जियोवच्याक. आनी मोगाचें जिवीत जियोवच्याक ताणें एक मांडावळ घाली. दादल्याक आनी स्त्रियेक रचलो. वाडा आनी सडा संवसार बरा म्हणलें ती जबाबदारी दिली. आनी अशें आमी पळयता कुटुंब देवान दिल्लें एक वर्तें देणें. कुटुंबांत हर एकलो देवान दिल्लें देणें. दादलो देवान दिल्लें. कित्याक देवान रचलो. स्त्री देवान रचली. भुरगीं बाळां देवान दिवची. अशें कुटुंबांत हर एकलो देवाचें देणें. आमचें कुटुंब देवाचें देणें. आमी जर एक घडी भर मावून रावून चिंताव तर कुटुंब नातलें जाल्यार आमी कितें जात्या? कुटुंब नातलें जाल्यार आमी अनाथ जात्या. एका अनाथ व्यक्तीचें जिवीत चिंतना दोळ्यान दुकान दिवता. कित्याक ताका घर ना, ताचे आवय बापूय ना, ताचें म्हणल्यार व्यक्तित्व ना, ताका म्हणल्यार ताचें म्हणल्यार कितेंच ना. कित्या पासून संवसारान जियोवचें म्हणलें ती चिंतना एका अनाथ व्यक्तीक दोसतात जाल्यार आमकां देवान संपूर्ण रितीन बेसावन दिलां. आमकां आमचें म्हणलें आवय बापूय, भाऊ भयणी, भुरगीं बाळां, पती पतीन, आमचें म्हणलें घरदार अशें दिवन देवान आमचेर वर्ती दया दाखयल्या. देखून कुटुंब देवाचें देणें म्हणून आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी देणें आमी सांबाळून धरी जाय. ह्या देण्याक पुरक जाली जिणी आमी जिये जाय. आनी कशें जियोवचें? आमी मोगान जियोवचें. आनी कशें मोगान जियोवचें हाका जाप आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां मेळटा. सांत पावल कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत कितें म्हणटा? देवान विंचून काडली तुमी. कुटुंबा जिवीत देवान दिवचें देणें. आनी देवान आमकां कुटुंबा जिविता खातीर विंचून काडलां. आमकां हर एकल्याक त्या कुटुंबाक देवान विंचून काडलां. आमी हर एकलो कुटुंबान जल्मात आनी ह्या कुटुंबाचें देणें देवान आमकां पवित्र तरान जिवंक आपोवन दिलां. देवान विंचून काडली तुमी ताका मोगाची. आनी आमी तें जिवीत पवित्रपणान जियोवंक आमकां देवाचें उतार आपोवन दिता. आनी कशें तें पवित्रपणान जियोवचें? सांत पावल म्हणटा देखून तुमचें थंय जाय जाय. देवान विंचून काडली तुमी तुमचें थंय दयाळाय, खनवळाय, मोवाळाय, सोंसणीकाय आसा जाय. असल्यो संगती आसा जाल्यार मात्र कुटुंबा जिवीत तें अर्थभरीत समाधानी भरीत करूंक साध्य आसा म्हूण देवाचें उतार आमकां सांगता. एकामेका दुरसोंक कारण आसा जाल्यार दुरसां नासतना एकामेका बोगसिया सोंसणीकायेन जियोवंक आपोवणें दिता. आनी तिसऱ्यान सांत पावल म्हणटा गितां गायन आनी देवाक अर्गां दिया. कित्याक देवान आमचेर आशिर्वादां वतल्यांत. आयचो वांजेल आमी आयकलो जेजून केल्लें पयिल्लें असर्यें. खंयसर जेजून पयिल्लें असर्यें केलें? एका कुटुंबांत. जेजूचें पयिल्लें असर्यें एका कुटुंबांत. आनी थंयसर खालें उणें पडलें, वायन उणो पडलो. आनी कोणें भरती केलें? जेजून भरती केलें. आनी हें भरती करूंक कारण कोण? मोरी माय. पळया एक लागीं लागीं गांस आसा. ह्या कुटुंबांत जेजू पयलें असर्यें करता. आनी थंयसर
जेजू आसता मोरी आसता आनी ह्या कुटुंबांत असर हें करता त्या कुटुंबांत उणेंपण आसलें जेजू आनी मोरी ती भरती करतात. देखून ह्या उतरांच्या ह्या अजापाच्या फाटल्यान कितें संदेश आसा तें आमी जाणा जावंक प्रयत्न करी जाय. मोगाचेनो पाप साहेबान हें मुखलें वर्स ह्या पोर ऑक्टोबराचे 11 तारखेर सांगाता समकोंची पवित्र सभा म्हणलं एक सिनेदाचें उक्तावण केलें. ह्या 2021 पर्यंत आमी सांगाता कशें समकोंचें ह्या विशयान नियाळ करूंक पवित्र सभा आपोवणें दिता. सांगाता समकोंची पवित्र सभा आमी सांगाता खंयसर पयिल्लें समका जाय आमच्या कुटुंबांत. जेन्ना आमी कुटुंबांत सांगाता आसा त्या मात्र कुटुंबा भायर सांगाता जियोंक आमकां साथ जाता. जर कुटुंबांत हांव सांगाता ना, कुटुंबांत हांव एका मनाचो एका काळजाचो जावन जियोंक प्रयत्न करना, सांगाता जियोंक साथ दिना. देवदूताची कृत्यां 2 अध्याय आमी वाचलो जाल्यार थंयसर सुरविल्ली पवित्र सभा कशें जियेली, एका काळजाची एका मनाची जावन जियेली. तांचे लागीं कितें आसा तांणी वांटून घेतलें आनी एकामेकाच्या गरजांक ती पावली. तांणी सांगाता मेळोवन उंडो मोडलो. ही जावन आसा सांगाता समकोंची पवित्र सभा. दुसरी वातिकन महासभा आमकां सांगता कुटाम जावन आसा एक मुळावो कण, डोमेस्टीक चर्च मुळावी पवित्र सभा. आमच्या कुटुंबांत आमी पयिल्लें सांगाता जियोंक आसा, सांगाता समकोंक आसा आनी त्या दळा मात्र आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगजेंत सांगाता समकोन आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक साध्य आसा. थोडे वर्सां आदीं हांव कारकोळ आत्तुरांत दियाकोन जावन आसलो आनी थंय हांव कोडयाळ आमकां म्हयन्याक येवंक आसलें रेकलेक्शनाक. आनी येता आसतना बसार तावन भायर आमी तिळचे आसले आनी त्या दळा एक रूख भोव मोठो रूख आनी विस्तार मस्त सावळी त्या रुखांत हांव देवची ह्या आसची ती हांवें पळयली. पूण एक दीस तो रूख आड पडलो. कारण कितें जावयेत आड पडोंक कारण कितें जावयेत? ताची पाळां कोंबू जाल्लीं कारण आसा बार आसूंक पुरो. पूण हांवें म्हजी तकली भायर घालून पळयतना भितर पोकोळ जाल्लो. भायल्यान तो मोठो दिसतलो जाल्यार भितर पोकोळ जाल्लो. थोडी फावटी आमची कुटुंबां अशींच भितरल्यान पोकोळ जाल्यान भायल्यान व्हडलें घर, कार आसा, व्हेकलां आसात, घरा भितर हर एकल्या एक कूड आसा, सक्कट सवलती आसा, पूण घरा भितर काले ना, मोग ना. एकामेका सांगाता बसून उलोवचो वेळी ना. आमची व्हडलीं घरां आसा जावंक पुरो, आमची क्रिस्तांवची घरां सदां अनुकूलता आमी सडा वजन सक्कट न्ही जाल्यारय. पूण आमच्या कुटुंबांत निजाकी तो मोग म्हणलो तो बंडू आसा गी म्हणलें सवाल आमी विचारचे. म्हाका ह्या रुखाक पळयत आसतना आनी आमची थोडीं कुटुंबां पळय, सक्कट न्ही थोडीं कुटुंबां निजाकी बरी आसा, थोडीं कुटुंबां पळयतना आमची परिस्थिती अशी जावंक पावल्या गी. भायल्यान आमी घट्ट दिसता पूण भितरल्यान थोडी फावटी आमी चिंताव जावंक पुरो. भायल्यान हांवें थोडे फावटी भुरग्यांक सांगचें म्हळ्यार तुजी मम्मी डॅडी खाली बारी मोगान आसात घरा येवन पळया म्हणटात, घरा येवन पळया म्हणटात. तशी थोडीं आसतात, थोडीं बरीं आसतात. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी हें व्हडलें फेस्त करून आचरण करता आसतना आमी घरा व्हरीचय जालो संदेश कितें? पयल्यान पयलें आमचें कुटुंबां जिवीत बरें जायचें जाल्यार, आमच्या कुटुंबां निजाकी आमकां संतोश जायचे जाल्यार आमी आमचें कुटुंब भावार्थाच्या त्या बुन्यादीचेर बांदून हाडी जाय. मातेवा सुवांजेल 6 अध्याय वळेर 30 आनी 3 आमी वाचले जाल्यार जेजू कितें म्हणटा? सदां पयलें देवाचें राज आनी करूंक शिका ताची खुशी, आनी तेन्ना तुमी आशिल्लें तुमी मागलें सक्कट तुमकां मेळटलें. आमी कुटुंबांत कितें आशयता? आमच्या कुटुंबांत समाधान आशयता. समाधान आज जायचें जाल्यार आमचें कुटुंब भावार्थाच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडी जाय. आयच्या वांजेलांत कितें घडलें आसरें कशें घडलें? मोरी माय आनी जेजू थंयसर आसलीं. आमच्या कुटुंबांत मोरये मायेक आनी जेजूक आमी जर प्रथम स्थान दिता, आमच्या कुटुंबांत खंयचेंय उणें पडचें ना. थंयसर वायन उणो पडलो, आमच्या कुटुंबांत आज खंयचेंय उणेंपण आसा? हाका एक जवाब, मोरी माय आनी जेजू आमच्या कुटुंबांत नात. कितल्या बेगीन आमी तांकां भितर हाडटा तितले बेगीन आमचें कुटुंब समाधानाचें बिडार जातलें. आमच्या कुटुंबांत आसऱ्यां घडटलीं. देखून आमचें कुटुंब आमी भावार्थाच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडी जाय.
सोदा पयलें देवाचें राज आनी करूंक शिका ताची कुशी. दुसऱ्यान कुटाम म्हळ्यार एक जागो सेवा करचो. निमाण्या जेवणार जेजून कितें केलें? सांजू हांव सुवांजेल 13वो अध्याय वळेर 14. तो उठलो आनी शिसांचे ताणें पांय धुले आनी पुसले आनी म्हळें, हांवें तुमच्या मेस्त्रीन कितें केलें तें तुमी पळयलें मो, तुमी तशेंच करी जाय. कुटाम जावन आसा जागो सेवा करचो. असो मूळ अर्थ कुटाम इंग्लिशांत फॅमिली म्हणटा आमी, ताचो मूळ अर्थ सेवा करचो जागो. जेन्ना आमी एकामेकाची सेवा करता त्या वेळा मात्र तो कुटाम एक भाग्यवंत जाता. नाजाल्यार तें एक हॉस्टेल जाता. आमी हॉटेलाक या हॉस्टेलाक गेल्यार थंयसर ऑर्डर करता, मेजार येता, आमी थंयसर हॉटेलान न्हिदता आनी वेता. आमचें घर, आमचें कुटाम हॉस्टेल न्हय, हॉटेल न्हय, बगार तो एक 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 मना सांगाता आसचो तो जागो. आनी तो जागो जाय जाल्यार आमी एकामेकाक सेवा करी जाय. तो एक जबाबदारी पाळचो जागो. सांजुजेक आमी मान करता. सांजुजे तें आसली ती वर्तो शेगोण कुटुंबाचो वडील तो ताणें मोरयेची सेवा केली, जेजूची सेवा केली. मोरयेन जुजेची, जेजूची सेवा केली. एकामेकाची तांणी सेवा केली आनी अशें जाल्ल्यान तें कुटाम भाग्यवंत जावंक पावलें. कुटुंबाचो वडील तो सांजुजे, ताका दिल्ली जबाबदारी तो बऱ्या तरान पाळटा. हांव एक बापूय जावन, आवय जावन, भाव जावन, भयण जावन, पती जावन ह्या इतर खंयचोय संबंद आसा म्हज्या कुटुंबांत म्हजी जबाबदारी हांव पाळटां गी. जर ती जबाबदारी हांव पाळटां, म्हाका दिल्लें मिसांव हांव सेवेच्या स्पिरितान करतां, खंडीत जावन म्हजें कुटाम नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबा बरी जातलेंच हाका कांयच सुद्दां भावना. आनी तिसऱ्यान आमच्या कुटुंबान जाय सोंसणीकाय. देखून सांत पावल म्हणटा, पुरपुरो कारण आसा जाल्यार पुरपूर नासतना सोंसणीकायेन जिया. चड उणें घडटाच. खंय 2 जाणां सांगाता जी येता थंयसर चड उणें जायजेच. खंयचीय काजारी जोडें जर म्हाका सांगतात फादर आमच्या कुटुंबांत, आमच्या लग्ना जिवितांत लढाई म्हणली ना म्हळ्यार ताणें सांगची ती व्हडली फट. चड उणें घडताच हर एका कुटुंबांत. कित्याक म्हळ्यार आमचें चिंतपां या आमचे एटिट्यूड्स, आमचे लायक्स आनी डिसलायक्स ते दुसरे आसतात. तें जर समाधानान जी जाल्यार कितें करी जाय? सोंसणीकाय जाय. हांवें एक फावटी मॅरेज कावन्सिलिंगा करता आसतना थंयसर एकली स्त्री म्हणाली, फादर एक ग्लास म्हज्या हातांतलो चुकोन पडलो आनी तो फुटलो. म्हजो न्हवरो एक म्हाका उलयलो म्हणे पळयल्यार एक ग्लास फुटलो. एक उलयलो म्हळ्यार म्हजें काळीज ताणें बेसांग करून घालें ताच्या उतरांनी. ओण्णी म्हणलें जाल्यार या ग्लास गेलो म्हणलें जाल्यार म्हज्या डॅडीक, म्हज्या पप्पा करना सांगून 100 ग्लास ताका हाडून दिवची सकत म्हाका आसा. पूण ताचे एक ग्लासा फाटल्यान ताणें उलयलीं ती उतरां, म्हजें काळीज बेसां जालें फादर. मगो सोंसणीकाय कितली गरज कुटुंबांत जी येता आसतना. तर आयच्या ह्या बागी दिसा आमी सांत आंतोनीक मान करूंक सांगता मेळ्ळ्या. कुटुंबाच्या स्पिरितान जियेल्लो तो. सबारांक ताची कन्न ताणें घेतले. दुबळ्यांचो सांतो, गरजेवंतांक तो पावलो. ताचे बोवारी आसली सक्कट ताका कुटुंबाची जाली. देखून आज पवित्र सभेन तो वर्तो सांत जावंक पावला. आनी ह्या वर्सा आमी सांगता समकोनची पवित्र सभा म्हणलें चिंता पाटयता आसतना सांत आंतोन पद्वाचो आमकां आदर्श देख जावन आसा. सगळ्यांक ताणें सांगता हाडलें ताच्या एका आदर्श जिविता मुखांतर, ताच्या प्रसंगा मुखांतर, ताणें दाखयल्या दळ्या मुखांतर, ताच्या मोगा मायपासाच्या जिविता मुखांतर आमकांय आज आमी मान करचें म्हळ्यार ताच्या शेगुणांनी जियोंक प्रयत्न करचे. त्या वेळा मात्र आमी दिवचो मान तो संपूर्ण जाता. देखून सांत आंतोनीचे शेगूण आमच्या जिवितांत रुता करूंक प्रयत्न करया. आमच्या कुटुंबा जिवीत आमी भाग्यवंत करया. सदांच जेजूक मोरयेक प्रथम स्थान दिवया. आमच्या कुटुंबांत एकामेकाची सेवा करून जबाबदारी आमची पाळया आनी सदांच जाता तितलें सोंसणीकायेन जियोंक प्रयत्न करया. त्या दळा आमचे कुटुंब नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबा बरी भाग्यवंत जातलें. आमी सांत आंतोनीक मान करूंक पावतल्या आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर संपूर्ण मपान देवून येतली. असलें भाग, असली बेसांव आमकां लाबोवन दी म्हूण ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ आमी उसारुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गां प्रितमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्या स्पुताक, आमच्या सोम्याक,
जो पवित्र नार्गत संभवलो अंकवा मरियता हांव सल्मलो पांच पिला ताका काळतणेक ससले ताका कुस्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका नके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून तो जिवन जालो सर्गा सोडलो सोपतदार देवबापाच्या उजव्या बसला थंय हांव जुव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवन पोवन ससनाचें जिवीत आमेन देव आमचो बाप मोगाळ जावन आसा ताच्या पुता जेजून सांगलीं उतरां मागा तुमी घेतल्यात तर ह्या वेळार आमची मागणी ताच्या पांयांतळा दवरया तसो आदार तशी कृपा आमी मागया मोगाळा बापा पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पाप साहेब गवळी बापांनी याजकांनी धर्मीक भावा भयणींनी क्रिस्ताचो कोरो अणभव जण क्रिस्ताक उक्त्यान साक्ष दिवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या बापा सर राजकीय आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थपण आपले वावरूंक दी आनी समाजाच्या आनी देशाच्या उदरगते खातीर निधीन वावरूंक तांकां तुजे कृपे बर म्हूण मागता प्रितीच्या बापा पिढे वरवीं आनी उतर प्रायेर एकसुरपणान कश्टोवच्या आमच्या भावा भयण्यांक तुजो उजवाड आनी बरवो लाभय तांच्या जिविताक आदार लाभय आनी तांची सेवा करतेल्या मोगाच्या आनी सस्निकायाच्या स्पिरितान बर मागता. भोवदयाळ बापा लग्ना बेसांत एकवटून कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक मुखार सरतल्या काजरी जोड्या पासत मागता. ह्या जोड्यांनी लग्ना बेसाचो महत्व समजून कुटुंबाचे आनी बेसाचे कायदे पाळूंक कृपा लाभय तांच्या लग्ना जिवितांत देवच्या सर अडकळींचेर जैत व्हरूंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता. कनवाळ्या बापा सर युवा जाणांक तुज्या पांयां तळा समर्पिता जिवितांत कश्ट अनवरां येतना आनी गेल्लें योजन पंथाक पावनातल्या वेळार ती निराशी जायनासतना तुजेर भरवोसन जिव तांकां शिकय म्हूण आमी मागता. बापा येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वणी एकामेकाक आदार दिवंक आनी एकामेकाच्या गरजांक पावोवंक शिकय एकामेका थंय हुस्को दाखोवन आदर्श क्रिस्ती जिवीत जियोवंक तुजी कृपा वोत म्हूण मागता. आमच्या इतर गरजां पासत मागया आमकां बरी भलायकी दी सोर तराच्या अनवरांतलें पिडे शिड्यांतलें मारेकार कर्गांतलें निवार प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी सबार जाणां विशेश पावसा निमती कस्तातात केरळांत तमिळनाडूंत आनी भारताच्या इतर जाग्यांनी आमकां ह्या अनवरांतले राग पापा कश्टान सांपडलेल्यांक बऱ्या मनाच्या मनशांत हांव कुमोक मेळोवन दी. आमच्या वैयक्ती गरजां पासत तुजे लागीं मागता हांव तुजी काकूळट आमचेर तूं वत आमी कितें आशेता कितें मागता तें तुज्या काकूळटीन आमकां तूं लाभय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आनी तुमचे हे पवित्र बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर पदवेदार आनी भोव वर्थ्या देवा, भाग्यवंत आंतोनीच्या उडासाक हो यज्ञ समर्पून तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सर पडोवन तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या खाल तुज्या मोगांची येवन सासाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सब काळी आनी सब थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परस समरुमूंक तुज्या पवी सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावोन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवण आमची मोत उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सवजीव आनी पवित्रपण उपसाता. उदेंती तावनच ते पर्यंत तुका एक निर्मोळ पेटोवणी कच्च्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pawartaso gut pergecuya.
पापाचे सोडून पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कस्ता मरण असो ताच्या आनंद बरीत पुन्हा जिवंतपण असो आनी सर्गा सन्यासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इस्सागा सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयल्लें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगवंत ओंकार मोरयेच्या भगवंत जुजेच्या आनी भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या भगवंत आंतोनीच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणे सादर आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या पिटर पॉल साल्डन आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ल्या सगळ्या पोरजे संगती ह्या संवसारांत वाटसरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे खणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजी इश्टगती ह्या संवसारांत तरल्या समेस्तांक माय पसान तुज्या राजन घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासना दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरोसा आसा क्रिस्त आमच्या समे वरवीं ताजे उद्देशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू संवसाराक वांटून दिताय त्या शेसू वरवीं त्या शेसू सांगता त्या शेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंदराची याचना मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया सर्वेस्परा सोर वायटांतलें विघ्नांतलें नालिसायांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी सगळींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान तरेकतलें आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय
सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजभोव चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां खाल तुमचे सोबय आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती वांटून घेवया. पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ले आमी हर एकलो सुभागी.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा बागेवंत आंतोनीन तुझी आणि तुझ्या पवित्र सभेचे विश्वासीपणान सेवे केल्ले खातीर सासणीक संतोषाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलोवन तुजी आनी आमच्या भावा भयणीची मोगान साखरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्या भावा भयणीनो, सुमार 3 वर्सां उपरांत आमच्या फिरगजेचें व्हडलें फेस्त आचरण करना साव. ह्या संदर्भी आमच्या फ्रांसिस्कन मेळाच्या सर्व याजकांच्या नांवी आनी तशेंच हांगासर जमल्या सर्व याजकांच्या नांवार तुमकां सर्वांक बरें फेस्त मागतां. पयल्या सुवातेर हांव देवाक अर्गां दिवंक आशेतां. फाटल्या 2 वर्सांनी कसलोच संभ्रम आमकां मेळना तरी आयचो दीस देवान आमकां फावो केला. सगळ्यान पावस जाल्यार हांगा बरें वातावरण आमकां फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां पाठयतां. देव बरें करूं म्हणून आशेतां. आयचो मुखेल याजक मानदीक बाब संतोष रॉड्रिगस मंगळूरच्या गवळीक केंद्राचे निर्देशक ते जावन आसात. जायती राटावळी जायते अपॉयंटमेंट्स जाल्यारय आमच्या मोगान आयच्या दिसा हांगासर येवन फेस्ताचें बलिदान भेटयलां. तशेंच आमचें कुटुंबा जिवीत भाग्यवंतपणी जियोवंक आमकां बरो संदेश दिला. फादर तुमकां काल जाता देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणून आशेतां. आमच्या वाऱ्याड्याचे विगारवार पुत्तूरच्या मायंद देवूस फिरगजेचे विगार मानदीक बाब लॉरेन्स मास्करेनस आमच्या वाराड्यांच्या याजकांक सदांच सांगत दवरून आमकां बरें मार्गदर्शन दिवचें याजक ते. आयच्या संभ्रमांत वांटो घेतल्या तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे संगी आसात आमच्या फिरगजेंत आदीं सेवा दिल्ले याजक बाप निकोलस डिसोजा आनी तशेंच बाप प्रेम डिसोजा तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमचेच फिरगजेचे बाप बेंजामिन पिंटो, बाप गिल्बर्ट मास्करेनस आनी बाप जेसन पायस तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वाराड्याचे याजक हांगासर आसात बाप विन्सेंट डिसोजा, बाप आबेल लोबो, बाप जगदीश पिंटो आनी बाप वलेरियन फ्रँक आनी तशेंच बाप विक्टर डिसोजा तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी थंयसर गुरू मंदिराचे बाप सन्नी मॅथ्यू आनी सैरे याजक बाप प्रकाश SVD मेळाचे याजक तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर ब्रिजिटायन मेळाची, बेतनी मेळाची आनी तशेंच सेंट जोसेफ ऑफ टाप्स मेळाची धार्मीक भयणी आसात तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वाराड्याचे सभार तरणाटे याजक आज हांगासर उपस्थित नात. तांकां शिवमोग्गांत ऑनगोईंग फॉर्मेशन एक जमत आसल्या वरवीं ते नात पूण तांचे मागणे तांणी बसयलां. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगजेच्या गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष थॉमस फेर्नांडीस, कार्यदर्शी सिरिल वास, सर्व गुरकार प्रतिनिधी एकाच नांवान सर्व गवळीक परिशदेच्या सांद्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणून आशेतां. ICYM युवा जणांक फाटल्या दिसांनी जायतो सहकार तांणी दिला, जायतो वावर केला. तुमच्या वावराक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या साक्रिस्तींत दीस आनी रात वावुरचे स्वयंसेवक न्हय वॉलंटियरली तांची सेवा दिवचे जॉन डिमेलो आनी स्टॉलिन गोन्साल्वीस तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. फेस्त म्हणटा आसतना जायती राटावळू जायतीं कामां पूण इगर्जेची साक्रिस्तीची पुरा कामाची जबाबदार तीं काण घेतात. तांकां आमी आभारी जावन आसा. आमच्या देवस्तुती आयोगाच्या सांद्यांक तशेंच आयच्या दिसा वासप वसयल्ल्या सर्व सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आल्तार भुरगे जावन सेवा दिल्ल्या तुमकांय देव बरें करूं. आयचे मीस सोबीत तरान सोबलां तर गायन मंडळीचो पात्र अदीक आसा. फाटल्या साबार दिसांत हांव तरबेती घेवन प्रॅक्टीस करन आज भोव अपुर्बायेन तुमी गायन केलां. सुदीप वास ताच्या मुखेलपणान जालां. त्या देखून आमी तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा हांगासर सावंड सिस्टम उदक आशिल्ल्या MDS भावांक देव बरें करूं.
आमकां थोडे दानींनी आज कुमोक दिल्या तांची नांवां सांगता आसतना तांणी मुखार येवन आयजचे मुखेल याजक बाब संतोष रॉड्रिगस तावन मानाची वात स्विकार करीचे म्हूण विनंती करता. फेस्ताक बँड नातल्यार सोबायनांकय आयच्या दिसा हांगासर बँड स्पॉन्सर केल्ल्या थॉमस विडा फेर्नांडीस आनी तशेंच लॅन्सी मारिया मास्करेनस हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा आल्तरांगा सोबीत तरान सोंपता. पावस जोर आयिल्ल्या वरवीं फुलां नात पूण बोऱ्यांतलीं फुलां बेंगलोर टावन हाडून आमकां वदक सिल्ल्या रोशन मिनेझस आनी कुटुंबादारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी हीं फुलां हांगासर सोबीत तरान नेटयल्यांत प्रदीप वेगस तांकांय आमी काळसतावन देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसाचें मिसाचें बलिदान हांगासर व्हिडियो रेकॉर्डिंग जालां. आयच्या दिसा व्हिडियो रेकॉर्डिंग केल्ल्या रवीन मार्टीस तुका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हें स्पॉन्सर आमकां केल्लें आसा डेनिस मास्करेनस आनी कुटुंबाच्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आल्तारी वयर आसचे हांगा 2 इमाज दवरचे स्टँड ते पॉलिश करून आमकां दिलां. विक्टर मार्टीस आनी कुटुंबाची तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमकां मिसा वेळार घांट मारूंक 3 लेयरांची ती घांट आमकां दान जावन दिलां. विल्सन डिसोजा तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या दिसांनी हांगासर श्रमदानाक येवन इगर्स आनी तशेंच आंगण नितळ करूंक आदार दिल्ल्या सर्वांक फिरगसगरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. परत एक फावटी तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरें फेस्त मागता. मोगाच्या याजक भवनो धर्मीक भयणीनो बन्नूर फिरगसगारानो सैऱ्यान धैर्यानो सांत आंतोनीक समर्पिल्ल्या ह्या बन्नूर फिरगेचें व्हडलें फेस्त भोव संभ्रमान भक्तीन दाबाजान हांगासर आचरण जालें आनी हातूंत आमी वांटेली जावंक आमकां आपोवणें दिलें आनी आमी संतोशान हांगासर आसांव. ह्या संदर्भार विगारांनी सर्वांचो उपकार बावडलो. प्रशांत फर्नांडीस तुमच्या सर्वांच्या नांवीं हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी बरें फेस्त ताका हांव मागतां. सांगत आसा तुमकां सर्वांक हांगासर जमल्ल्या सैर्यधैर्यांच्या याजक धर्मिकांच्या नांवान म्हज्या बन्नूर फिरगसगारांनो भुरग्यांनो युवा जाणांनो व्हडानो तुमकांय बागी फेस्ताचे उल्हास तुमकां आमी मागता. कोरोनाच्या ह्या पिडे वरवीं मिसां फेस्तां संभ्रम सकट बंद पडले. आतां देवाच्या दयेन ते सकट आराम जाल्यात. फेस्तां व्हडलीं फेस्तां संभ्रमूंक आमकां अवकाश मेळ्ळ्यात. देवाक जावं अर्गां. हांगासर ह्या बन्नूर फिरगेजींत विगारा सांगाता एका मोनान गोवळी परिशद आनी हेर समिती आनी तुमी सक्कड फिरगसगारां वावूर नासात आनी फिरगस कुटाम बांदून आसात तुमकां आमी शाबासकी पाठयता. आज हो संभ्रम भोव अपुर्बायेन जाला. बऱ्या भक्तेन हांगासर ही देवस्तुती चलोवन येयल्या. मंडावळीन बरें गायन केलां. मागोवंक आदार दिला आनी हे सकड भोव अपुर्बायेन जी मांडावळ केल्ल्या विगाराक आनी गोवळी परिशदेच्या सन्यांक उपाध्यक्ष कार्याध्यक्ष सर सन्यांक आमी शाबासकी पाठयता. बाप संतोशान आमकां बरो संदेश दिला कुटुंबां जिविता विशान. कितेंय बरें जायचें जाल्यार कुटुंबां बरीं जायचीं. कुटुंबां बरीं जाल्यार वाडो बरो जाता, फिरगस बरी जाता, पवीस सभा बरी जाता, गांव बरो जाता. त्या खातीर कुटुंबां जिविताक आमी म्हत्व दिवंक आमकां बरो संदेश ताणें दिला. भाव भयणीनो कुटुंबां जिविताक जायते आपाय आसात आजकाल आनी आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक. देखून ह्या आपायांक तावून आमी राखची जबाबदारी आमची आसा. बरीं कुटुंबां म्हूण सांगल्यार देवाच्या मोगान जियोवचीं, भवाडतान तिरसचीं, बरेंपण कुटुंबांत अशें बरें चिंताप, बरें मनोभाव आसा करचें. खंयसर बरें मौन आसा, बरें चिंताप आसा, थंय बरेंपण जाता. देखून आमच्या भुरग्यांक देवाच्या मोगान वाडोवची जबाबदारी आमकां आसा. आमच्या
युवा जाणांनी देणे आनी वाडची गरज आसा कित्याक ती आमचो फुडार. त्या खातीर आमच्या भुरग्यांच्या आत्मीक वाडावळी थंय आमी आवय बापाय पयल्या सुवातेर आमी जागृत जावया, जबाबदारी आमी घेवया. आमचीं भुरगीं भवाडतान वाडोवंक, देवाच्या मोगान वाडोवंक आनी शेगुणीतीन जावंक आमी जबाबदारी घेवया. कित्याक आमचीं भुरगीं देवाच्या मोगान वाडटी जाल्यार, भवाडतान ती आसची जाल्यार सकट बरें जातलें. आनी हीं भुरगीं आमच्या संगता सदांच तीं आसतलीं, खंय तीं आसल्यारी आमच्या संगत एकवटून तीं आसतलीं. देखून ह्या फिरगेजीन तरी एक कुटाम देवाच्या मोगांत वाडोवन दी, तरी एक भुरगें देवाच्या मोगांत बरोवन दी आनी शेगुणी ती जावूं दी म्हणून आमी आशेतां. ह्या फिरगेजीन सांत आंतोनीच्या मरिफा, सांत आंतोन एक व्हरतो सांत पळय सभेन अजापाचो सांत म्हण तो नांव वाडला. आनी असल्या पात्रोनाक तुमी पात्रोच्या सवळेकाल तुमी आसात, जंय ते अजापां तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या फिरगेजीन जाल्यान त्या खातीर सांत आंतोनीक आमी अर्घ दितना आनी की चड आनी चड आमचें जिवीत बरें जावचीं अजापां जावं दीत म्हणलें आमी आशेतां. आमचो पुत्तूर वाराडो इकरा फिरगोज्यो आसात. आमी 17 जाण याजक आसा. म्हयन्याक एक पावटी आमी मेळटा, मागणें आमी करता आनी गवळीक वावराचो विमारसो करता आनी फिरगेजीच्या आत्मीक गवळीक वावरा विशांत आमी चिंता आटयता. उर्बेस्त याजक ह्या फिरगेजीन ह्या वारड्यांत आसात. सगळ्यांक सहकार व्हरतो आसा. आमी संतोश पावता. आनी हांगासर बाब प्रशांत आमच्या वाराड्यांत आसचो एकलोच रिलिजियस पाद्री आपतो. तो आमच्या सगळ्या वाराड्यांक आनी आमची कोवेंत आसात आमच्या सिस्टरांक तांकां आत्मीक रितीन तांकां मिसांक कुमसारांक आत्मीक काटो दिवच्यान ते तांचो आदार दितात, सेवा दितात. आनी वाराड्यांत केदाळाय तांची सेवा आसत्या तोंडान ते दिवन आसात. थोडे तेंपां पयलें फादर प्रेम हांगासर आसलेले, तांचोय आमी उपकार बावडता. तांणी ह्या वाराड्याक दिवच्या सेवे खातीर भाव भयणीनो परत तुमकां सर्वांक बरें फेस्त मागता. बरें फिरगस कोटाम सदांच बांदून हाडया आनी देवाक मानूवचें जिवीत आमचें जावं दी. फादर प्रशांत तुमकां आनी सर फिरगसगरांक हांगासर जमल्या समेस्तां तर्फेन परत बरें फेस्त आमी मागता. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसो. सर्गींचो बाप तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचे जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सरणात असलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक आयती खोरूं. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाच्या कुशे प्रमाणें चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवन तुमकां फावो जावं. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सगळें सदां आसो. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सदा
बघिवून अंतून बाप्पा आम्हा पासोत विनंती कर भगिनी तुझे कृपे निवरम आमचे देवा आमच्या रस्त्याने बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे